गोंयांत व्हडा प्रमाणान पर्यटक येतात. तांकां गोंयच्या सैमाची गिरेस्तकाय आनी पर्यटन थळां पळोवपा खातीर गोंयकार तरणाट्यांनी रिणां काडून गाडयो भाड्याक दिवपाचो धंदो करतात आनी आपलो संवसार चलयतात. आतां गोंयांत गोंया भायल्यान नव्या आस्थापनांनी प्रवेश केला. सरकारान तांकां गोंयांत परवानो दिवचो न्हू म्हूण गोंयच्या रेंट अ कार संघटनेन येरादारी खात्याक निवेदन दिलां. गोंयांत गोंयकारांक सोंपोवन हो धंदो गोंया भायल्यांक दिवपाचो हेत आमदार आनी गोंय सरकारान चलयला अशी तिडक रेंट अ कार धंदो करपी युवकांनी उक्तायल्या. गोवा आमची एक धाकटी स्टेट आनी हितून ऑलरेडी दोन एसोसिएशनां जाल्ली आहा, North Goa rent cab association आनी टॅक्सी एसोसिएशनाक मेवल्ल्या. हितूनच बिजनस स्लो जाल्लो आहा तरी. आनी हे झूम, ओला, उबर आनी व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी जर हांगा गोंयांत येयल्यो जाल्यार गोंयकारांनी आनी युथांनी कितें करपाचें? इतलेंच रिक्वेस्ट म्हाजें ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराक आनी तसोच ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर कोण आतां पळय जातलो पळय तेजे, असल्यो व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी गोंयांत हाडच्यो न्हू. आनी जर हे व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी गोंयांत येयले जाल्यार आमी लोकल आनी यूथ ऑफ गोवा दाखयतले तुमकां कितें करूंक जाय पळय तें. आमी करपाचें तें कितें म्हणटा, आमी बीजेपी सरकाराक विचारून वता आमी करपाचें तें कितें? आतां कसो धंदो आमी चलोवपाचो? तुमी सगळोच धंदो बीजेपी सरकार हो आतां तर भायल्यांक दिवंक लागले, आमी गोंयकार कितें करपाचें? सगळोच धंदो सद्याक पयले भायले चलयता आनी हो एक धंदो आमचो गोंयकारांचो उरला, ट्युरिजमाचो, टॅक्सीचो, रेंट कॅब हो गोंयकारांचो एक उरला आनी तोय तुमी भायल्यांक दिता आनी भायल्यो कंपनी येवंक लागल्यो. आतां सरकार आतां हो कितें करूंक सोदता आमकां सजमाना. झुमकार कंपनी भायरसून येयल्या आतां, कोण कितें कितें झुमकार म्हणून तेजे एक तेंचो एड तो झुमकार म्हणजे व्हडली कंपनी. हेंचे कितें आहा, हे आमी आतां 24 आवर्स दिता, 1000 रुपयान 24 आवर्स. आयज सकाळी दिले फाल्यां सकाळी आमी रिटर्न घेता गाडी. ते झुमकारांचे गाडयांचे बी कितें आसता, भायल्यो कंपनी ह्यो तांकां कांय पडलेलें ना. तेंचे आवर्स एका वराक, 2 वरांक, 3 वरांकूय गाडयो दिता ते. अशें तर ह्यो कंपनी भायरल्यो हांगासर तर धंद्याक येत आनी 2 वरांक 3 वरांक अशें दिवंक लागले जाल्यार आमी गोंयकार कितें करपाचें? तांकां पयशांचें अशें पडोंक ना, ते व्हडले व्हडली पार्टी त्यो. म्हाका दिसता बीजेपी सरकार हेंचे कडलो बरो पयसो घेतला आसतलो. तांकां कंपनीवाल्यांक पयसो दिवपाक सरकारान हेंच्या हे मिनिस्टर आहा, म्हाका दिसता करोडांनी पयसो घेतला आसतली ही कंपनी हांगा हाडपाक. तांकां आमच्या गोंयकारांचें कांय पडलेलें ना, तांकां मतलब आहा करोड, फक्त करोडांनी घेवता ते. आमचे बारीक लोकांचे ते घेवन बसना, ते आमकां सारके काबार करूंक येयले गोंयकारांक. हे बीजेपी सरकार हांव एक सांगूंक सोदता, आतां इलेक्शन आहा, आमी कितें तें दाखयतले बीजेपी सरकाराक. ह्या फुडें आमी काय तरी हे झुमकारांक हे कोणाक तर हांगासर दीत परमीट, हांगासर ऑलरेडी तेंच्यांनी हें केलां, मात ताका आजून ताका आमी कावंटर वंटर हांगा खंयसर येत आमी हांगा इशू व्हरतलो, व्हडलो इशू जातलो. कावंटर बी जायत जाल्यार हांगा रेंटा घेता तो तेंचो झुमकारांचो. आनी इतलेंच सांगूंक सोदता जे बीजेपी सरकाराक मातशें तुमी आमकां सामा, नाजाल्यार आमी ह्या इलेक्शनाक कितें तें दाखयतले आमी बीजेपी सरकाराक. ह्या आउटसायडरांक जर तुमी गोंयचो बिजनस दिवंक सोदता ती जाल्यार इलेक्शन येता आनी कितें येता तेन्ना गोंयकाराच्या दारार पांय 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 पडोन कित्याक येतात तुमी? तेंचे कडेन वयचें. आयज हे आउटसायडर गोंयकार जाल्ले आनी गोंयकार भायले जाल्ले. आतां ते म्हणटले आमी गोंयची तुमी खंयची? मागीर आतां कितें दाखोवपाचें? दाखोवपाचें कॅरेक्टर सर्टिफिकेट. हो कॅरेक्टर सर्टिफिकेट जर ताका दिवंक जातालो जाल्यार 6 वर्सां पयलीं हांव मायकलाक विसरूंक सोदता, मायकल लोबो कालांगुटचो MLA, तेन्ना तूं खंय न्हिदलें? जेन्ना आमी भुरगे तुज्या पांया कडेन येताले तेन्ना तेन्ना आमकां कॅरेक्टर सर्टिफिकेट कित्याक दिवनाय? आमच्या आनी टॅक्सी एसोसिएशन भितर तेन्ना कॉम्प्रोमायज कित्याक करूं नाय तुवें? आनी तांकां कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिताय? हेकाय जर दिता सुर्या ट्रॅवल्स जाल्यार हेचो इशू जातलो. कित्याक गोंयकार गोंयकारा कडेन बिजनस, गोंयचो बिजनस गोंयकारा कडेन आसूंक जाय, भायल्यां कडेन न्हू. आयज काल तर सगळेच बिजनसान गोंयांत येवंक लागला. कितले गाडये रे सूर्या ट्रॅवल्साचे? सूर्या ट्रॅवल्स ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 50-60 तेणी टॅक्सी केल्ल्यो आहा आनी तेजे कडेन 250 एक गाडयो आहा. सद्याक तो इलिगल आहा पूण तेजी दादागिरी आतां चालूच चल्लेली आहा. कलांगुटच्या तेजो कानोळेच्या युथाक मारलेलो, मागीर सालिगांवच्या युथाक मारला, हे सगळे तेजे आड आहा. प्रायवेट गाडयो पळय आहा तितून ते भाड्याकूय दिता आनी हितून एअरपोर्टारूय भाड्याक सोडटा ते. जे रेंट कारूय आनी टॅक्सी दोनूय बिजनस करूंक लागला ते इलिगल आसतना प्रायवेट. सो इन फ्युचर जर हेंकां परमीट दिलें हें कोणाक आयकपाचें ना. पळय एकूच इशू आहा म्हाजो, टॅक्सी जावं, रेंट कार जावं, रेंट बायक जावं, कसलो जावं, गोंयकाराचो धंदो गोंयकारा कडेन आसचो, भायल्यां कडेन आमी हो धंदो आमचो दिवचोच ना. गरज जर पडत जाल्यार गोंयचें म्हाका दिसता सगळीं एसोसिएशनां एक जावपाची गरज आसा आनी हेंकां दाखोवपाचें आहा हेंचो जागो पळय कितें पळय तो. गोंयकारांक आमकां कबार करपाक सोदतात, पळय इनडायरेक्टली सगळे हॉटेलांचो धंदो पयलो गोंयकारां कडेन आसलो तो आयज भायल्यां कडेन गेल्लो आसा. आमचो रेंट कार वा टॅक्सीचो धंदो आयज भायले टेक ओवर करपाक सोदतात. सो एक्चुली गोवोरमेंटान आमकां गोंयांक एक स्पेशल स्टेटस हाडून दिवंक जाय, दिवपाची गरज आसा. ते गोवोरमेंट काडून दिवपाचें ना, कित्याक तांकां चोरून खावपाचें ना. सो हांव आमी आतां आमचो नेक्स्ट लोड आमी स्टार्ट करपाचें की आमकां गोंयांक स्पेशल स्टेटस म्हणजे भायले गोंया भायले कोण गोंयांत धंदो करूंक शकचे ना, आमचे गोंयचे फाटा घेवंक शकचे ना, भायलो भायलो मनीस धंदो हांगा करूंक शकचे ना. तेज्या खातीर आमचो नेक्स्ट लोड आमी आतां हो स्टार्ट करतले. कित्याक गोवोरमेंटाच्या पांया पडोन पडोन आमी थकले. हेच्या फुडें आनी गोवोरमेंटाच्या पांया पडपाचें ना, गोवोरमेंटाच्या आमी अगेन्स्ट उबे रावतलो. गोंय ल्हान राज्य आशिल्ल्यान गोंया भायल्यान कोणूय येतात आनी टॅक्सी बॅचाची सक्ती नाशिल्ल्यान ते गोंयांतल्यो गाडयो चलोवपाचें काम करतात आनी कांय वर्सांनी स्वताचो टॅक्सीचो धंदो चालू करतात. देखून गोंयांत टॅक्सी बॅचाची सक्ती करपाची गरज आसा. बॅच दिवपाचें सरकारान बंद केलां तें परतून चालीक लावचें अशी मागणी केल्या. गोवा रेंट कॅब एसोसिएशन कमिटीन आनी भुरग्यांनी थोडे आमी डिसिजन घेतला की टॅक्सी बॅच पळय जो काडटा टॅक्सी बॅच इम्प्लिमेंट करपाची हेका लागून गरज आसा. हांव कोणाचे एगेन्स्ट ना, प्लीज अंडरस्टँड जाय गोंयकारांनी. आयज आमचो अनएम्प्लॉयड पळय भुरगे आहा जांकां लोक उरला तांकां टॅक्सी रेंटकार रेंट बायक होच धंदो आहा. आयज कितें जाल्लें आहा 2-3 वर्सां जालीं आतां बंगाली, बिहारी, कर्नाटका, महाराष्ट्र नेबरींग स्टेटीचे लोक येतात आनी हांगासर टॅक्सी ड्रायव्हर जाता. टॅक्सी ड्रायव्हर जातात 2-3 वर्सांनी गाडयो घेतात आनी ते ओनर जाता. इन फ्युचर हो जातलो म्हाज्या भावांनी एक रिक्वेस्ट तुमचें की इन फ्युचर हो आसतलो की लोकलांक बिजनस आसचो ना करपाक, सगलो टेक ओवर हेंच्यांनी करतलो. टॅक्सीक बॅच हेका लागून इम्पोर्टंट की ताका character certificate very important. Character certificate बाबा तेजेर सगळ्याक वता की बाबा तेजे पुलीस क्लियरन्स तेजेर व्हेरी इम्पोर्टंट गजाल, तेजेर केसी आहा कितें आहा पळय तें सगळें कळता. सो हो बिजनस जो आहा बॅच व्हेरी इम्पोर्टंट आहा आनी हितूनच फुडें गोंयकाराचो धंदो जर सांबाळूंक जाय जाल्यार बॅच परतून हाडचो पडटलो गोंयांत.